as Bhargava, PWD Division 6, Executive Engineer, Assistant Engineer, and आमचे GSIDC चे इंजिनियर कोकण रेल्वेचे इंजिनियर हांच्या बरोबर एक इन्स्पेक्शन आम्ही फिक्स केलं आहे. जे एक्झिस्टिंग रेल्वे ओव्हरब्रिज आसा दवर्लीम जंक्शना वेल्यान केप्यां रोडाचेर जॉयन जाता ताजे कंडिशन पयली भशेन सेफ ना अशें सगळ्यांचे मत आसा. ताजे वेल्यान पायपलायनी गेल्ल्यो आसा. तो बरो 40-50 वर्सां पयलीं बांदिल्लो रेल्वेचो ओव्हरब्रिज ताजे कोणच्यानी ताणी 2 वर्सां पयलीं कितें तरी ट्रिटमेंट बी केला. आनी म्हणून एक सजेशन आशिल्लें सगळ्यांचें की थंय पॅरलेल रेल्वेचो ओव्हरब्रिज अत्यंत गरजेचो. ताचे खातीर म्हजी 8-15 दिसां पयलीं PWD मिनिस्टरा बरोबर चीफ इंजिनियरा बरोबर मिटींग जाली. PWD मिनिस्टरय एग्री जातालो की थंय गरज आसा सारकी. कितें सगळे जाण त्या ओव्हरब्रिजा वयल्यान वतात केप्यां वचपाक. ताणें एक सजेस्ट केलें की आपल्या डिपार्टमेंटाक घेतलें जाल्यार ताका लेट लागतलो. तेन्ना तो म्हणपालो की चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवन GSIDC जर घेतलें जाल्यार तें फास्ट जावपाक शकतलें. त्या प्रमाणे हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलो. चीफ मिनिस्टराक खबर आसा तोय खूब फाटी ह्या रेल्वे ओव्हरब्रिजा वयल्यान गेला आनी ताकाय कळ्ळें की तें अत्यंत फाल्यां कितें जालें जाल्यार कारण ती 2 लेन आसा थंय कितें जालें जाल्यार प्रॉब्लेम जावपाक शकता. म्हणून तो म्हणपालो की GSIDC मार्फत घेवया. म्हाका ताणें नोट घालपाक गेलो त्या प्रमाणे हांवें नोट घालो आनी GSIDC आज इन्स्पेक्शन दवरलें. आज कोकण रेल्वेचे इंजिनियर आयले आनी एक्झिस्टींग ROBच्या रायट सायडीन जागो आसा. कोकण रेल्वे कडेनूय जागो आसा. थंय 4 लेन मिनिमम 4 लेन करचें अशें एक इन प्रिंसिपल एग्री जालें. ताका जे ड्रॉइंग जाय आशिल्ले GSIDC इंजिनियरां तीं सगळीं ड्रॉइंग्सां PWD डिविजन 6 ताका दिल्या. आनी भोवता कोकण रेल्वेचे कितें जाय तें तांकां तो 2 दिसां भितर तांकां मेळटलें. तेच तो जर मार्गाक लागत म्हजो प्रयत्न आसलो की जाता तितले बेगीन. कारण ऑलरेडी थंय रिंग रोडाचें काम चालू आसा. ताका एक्सेसाक व्हडलोसो प्रोब्लेम जावपा ना. आनी GSIDC इंजिनियरान सांगता त्या कोतान 30 मिटराचे स्पॅन आसा. एक स्पॅन सुद्दां घालें जाल्यार प्रोब्लेम सॉल्व जाता. पयलींचो तसो दवरतले कारण ताजे वेल्यान पायपलायनी गेल्या खूब गेल्या आनी 2 लेन आसा तो म्हणजे वचपाक आनी येवपाक. तो दवरून हो दुसरो गेलो जाल्यार ताजे वेलो लोड कमी जातलो ऑटोमॅटीक. हो करता आसतना थंय ताणें सजेस्ट केलां की 4 लेन करया. 4 लेन करपाक जागोय आसा थंय. कोकण रेल्वेच्या सायडीन लँडिंगाकय जागो आसा. स्ट्रक्चरल ऑडिट बेगीन केल्लें आसा सद्याचें. हो कोकण रेल्वेन बांदिल्लो त्या काळान केला ना. स्ट्रक्चरल ऑडिट तांचो आसताच खंय. पूण तांचें कितें तें म्हणटा की इट इज बिकमींग वीक. तांणी 2 वर्सां पयलीं ऑडिट करतकीर मागीर तें ट्रिटमेंट केल्लो कसलो तरी कार्बन कितें अशें म्हणटा ताका. कार्बन ट्रिटमेंट केल्लो कोणच्या सगळ्या. सो वीथ दॅट इट इज ऑल रायट. ना सद्या तरी सेफ आसा तो तांच्या बाबतीन. त्या रिस्क घेना न्ही. कोकण रेल्वे इज मच मोर टफर दॅन आमच्या हाच्या प्रमाणे. तांचे पंजाब रेल्वे वतात तांच्या हाच्या प्रमाणे. पूण इट इज बेटर टू प्लॅन. मुखार कितें जावचे पेक्षा ते प्लॅन केल्ले बरें न्ही. कारण ताजे वेल्यान पायपलायनी बी खूब आसा. कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार इट कॅन बी फेटल अशें म्हणटा. ना सद्या तरी चीफ मिनिस्टरान सांगलां GSIDC हँडल कर. आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर फॉर हॅविंग आस्क GSIDC टू टेक अप दीस वर्क ऑन प्रायोरिटी. यू ऑल्सो रियलायज दॅट दीस इज अ इम्पॉर्टंट लिंक बिट्वीन इस्टर्न बायपास अँड केप्यां. म्हणजे इस्टर्न बायपासान जितलें हॅवी ट्रॅफीक येता तें जर फाल्यां हांगा कितें डेंजर जालो जाल्यार दॅट वील बी कट ऑफ टोटली अशें आसा. एक्झिस्टींग रोड आसा तो मागीर वायडनींग बी कितें जातलें ना. ताका सायडीक येतलें न्ही. दीस वील बी एक्सक्लुसिव्हली सेपरेट. हांगा बायपास सकयल्यान करतले. आमचो रिंग रोड पळय जो केला तो खूब रुंद आहा. लँड एक्वायर खूब आसा. हय 30 लँड एक्विजिशन खूब आसा ताका. सो ते प्रॉब्लेम ना. टचींग दॅट रोड दे कॅन प्लॅन. पूण एकदां टॅक्निकल प्लॅन जातकीर मागीर आय कॅन शो इट टू यू. म्हणजे तुमकां मागीर हांव परत जाल्यार एक दीस